महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया अमर अदृश्य एकल्याच खऱ्या देवा तुका जाव मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पलदरा बापा तुझ्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाची तुवें आमकां वळख केल्ल्या खातीर सोमी आमी तुका काळजान तावन अर्गां दिता. वय बापा तूं आदी आसलो आतां आसा सदां काळ जिवन सो बापाच्या उजव्याक आसा त्याच जेजूक वळखूंक तुवें आमकां फोव केलाय. सर पळय देव तूं एकलोच खरो देव निजदेव जिवंत देव तूं एकलो जावन आसाय अमर अदृश्य एकलोच सोम्या ह्या देवा वळखून जे भाग तुवें आमकां फोव केलाय ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. सरस्परा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय तुज्या पांयां तळार तुका आयकोवच्या खातीर आमकांच तुवें एक बलिदान कशें भेटोवंक एक अवकाश तुवें आमकां दिलाय. तुका समर्पीत जाल्लें एक जिवें बलिदान जावन सोम्या आमकांच आमी तुका समर्पिता. हो वेळ तुवें आमकां दिलाय जायत्यांक हो अवकाश ना पूण आमकां सोम्या तुज्या पांयां तळार आयिल्ल्यांक तुवें हें भाग तुवें फावो केलाय. वय सोम्या ह्या खातीर तुका हांव अर्गां दिता आसतना सोम्या तेंच तुजें उतर आयकल्ल्या वरवीं सोम्याक ऊंच उबारल्या वरवीं जेजूचें नांव ऊंच उबारता आसतना ताच्या नांवांत सडवण आसा, ताच्या नांवांत जिवीत आसा, ताच्या नांवांत खंत बेजाराई सगळी पयस वता आनी सदांकाळ जिवीत बाळचें तें जिवीत ताच्या नांवांत आसा म्हणलें तें सत आमकां तूं जाणा जावं तुजी कृपा दी. ह्या वेळार ह्या हॉलाच्या उजव्या दाव्या मुखल्या फाटल्यान ते तुवें जे देव तूं आमकां वेडो घालूं आनी तुवें बसयल्लो तो पवित्र मजतदार धैर्यादीक बळादीक बळवंत श्रेश्ठ जावन आसलो सदांकाळ आसूं तसो आत्मो आमचें तें तूं धाड आनी तुजें उतर प्रगट करूंक आनी तुजें उतर आयकूंक आमकां तुजी कृपा लाभय. हें मागणें करता बापा तुजें एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. त्या प्रकाशीत कुपांत हांव एक ताळो आयकलो. हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवला ताका तुमी आयका. जेजू जिवंत आसा बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा आनी त्या जिवंत जेजूक उंच उबारा ताचें नांव तुमी उसारा आनी तुमची खंत तुमचें दूख पयस वयतलें मात्र न्ही त्या ससनाच्या जिवीत तुमकां मेळटलें. त्या जिवीत जोडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो देवाच्या भुरग्यानो कशीं आसात सांगतात मातगी थोड्यांक म्हाका थोड्यांक अशें पळयतना भारी खंतीत आसात बघता कालें खरंच म्हूण गी भारी खरेंच म्हूण गी तुमकां खंत पण थोड्यांक आनीक ती खंत आसा. ही खंत ही बेजाराई हें दूख गेल्या शिवाय आमी त्या जेजूक वळखूंक जायना ताका उलो मारूंक जायना. आनी जर तर तूं आनी हांव ह्या खऱ्या देवाक ह्या जेजू क्रिस्ताक आमी उंच उबारता ताचें एकल्याचें मात्र नांव तुज्या वंटार तूं हाडटाय तुजी खंत ह्या घडये पयस वयतली. ಚಿಂತೆಯೆಲ್ಲ ತೀರಿತಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು యేసయ్య. ನನ್ನ ಚಿಂತೆಯೆಲ್ಲ ತೀರಿತಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು యేసయ్య. ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು యేసయ్య. ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು యేసయ్య. ಚಿಂತೆಯೆಲ್ಲ ತೀರಿತಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು యేసయ్య. ನನ್ನ ಚಿಂತೆಯೆಲ್ಲ ತೀರಿತಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ. तर कित्याक खंत कित्याक दूख कित्याक निराश कित्याक बेजाराई देखून विचारलें खरेंच मुगे म्हूण तुमकां आमकां एका काळार खरेंच मासुल्लो मोगाच्या भावा दूख आसलें आज दुखान बुडोंक न्ही हें कित्याक म्हूण तुमकां मागीर समजतलें. खंतीन भरलेल्यांक तुवें बुजयलें पिडेन आसलेल्यांक तुवें गूण केलें. खंतीन भरलेल्यांक तुवें बुजयलें पिडेन आसलेल्यांक तुवें गूण केलें. पयस कर मोजी
खंत बेजाराय पयस कर मोजी खंत बेजाराय दितो म्हाका तुजी ती ससाय दितो म्हाका तुजी ती ससाय काळीज मोजें थानेलां तुका मन मोजें आशेलां तुका काळीज मोजें थानेलां तुका मन मोजें आशेलां तू ये काळीज ये मन आशेता जाल्यार ह्या जेजूक तूं उलो मारताय जाल्यार तुजी खंत वेतेली तुजी बेजाराय वेतेली तुजें निरसपण सगळें वेतेलें मोगाच्या भावा आनी भयणी आज आमी आनीकी खंतींत आसा दीस रात म्हणल्यार बरें आमी देवाचें उतर आयकता जर आनीकी आमी जर खंतींतूच आसा सम्या ताका तशें जालें आकाश जालें म्हाका तशें जालें हें तुज्या तोंडांत येवं नजो म्हणच्या खातीर खेदाळ येना गे म्हळ्यार जेतना तुज्या वांटान तूं जेजूक उलो मारताय तर तुवें दुसरें कांय करची गरज ना मोगाच्या भावा भयणो आतां देवाचें उतर मुखार तुमकां आयकतना समजतलें वयनिंगी देवाचें उतर सत की फोटो पळयत पुस्तकांतली हर एक उतरां सत की फोटो तर सत म्हूण स्विकार करा आनी तो जेजू सत म्हूण स्विकार करा आज संवसाराचे गुलाम जावन ह्या संवसाराच्या खंतींतच आमी बुडोवन गेल्या मोगाच्या भावा आनी भयणी केदळ तुवें आनी हांवें वयर येवचें केदळ ह्या सोम्याक आमी महिमा दिवची केदळ त्या जेजूचें नांव उंच उबारचें कित्याक हांवें तुवें उंच उबारचें म्हळ्यार आमकां काय आतां तुमी चिंता नाकात हो असो म्हण न्हय जर तर तुका आनी म्हाका तें साश्टाचें जिवीत हांवें तुवें जोडिचें तर मोगाच्या भावा भयणो केवल सोम्याचें नांव उलो मारा हे सोम्याच्या नांवा वरवीं मात्र तुका जिवीत मेळटलें न्हय ह्या संवसाराच्या आस्ती वरवीं या तुवें पुंजोवन दवरल्या वरवीं न्हय ह्या संवसाराच्या खंयच्याय संभ्रमा वरवीं न्हय या आनी खंयच्याय आस्तींत ह्या ग्रस्तकांत न्हय मनशाक मानवच्या ती न्हय तुवें पेल्याक बरें जेवण दिवच्या ती न्हय खाण जेवण वस्तू पिवण दिवच्या ती न्हय बगार त्या सोम्याक जेजूक तुवें उलो मारिल्ल्यांत हे साश्टाचें जिवीत आटापून आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी देखून आयकूया आमी देवाचें उतर किर्तन 116 ओळ 17 शाम्स 116:17 वास सर्वेस्पराक हांव अर्गा बलिदान भेटयतलो आनी सर्वेस्पराक हांव अर्गा बलिदान भेटयतलो आनी ताचें नांव हांव काडटलो आनी ताचें नांव हांव काडटलो ताचें एकल्याचें नांव मात्र काडा मोगाच्या भावा आनी भयणी तातूंत तूं 13वी ओळ वास जर तर तूं सोम्याचें नांव उलो मारताय तुका सडवण आसा मोगाच्या भावा भयणीन पळय सडवणेचें पात्र हांव उबारतलो कसलें पात्र सडवणेचें पात्र कसलें पात्र तें कितें पात्र जावन आसा सडवणेचें पात्र जुवंसो शुभ वर्तमान आवस्वर 3 वळ 14 त्या सोम्याक उंच उबारा ताका महिमा दिया हे पात्र उबारा आमच्या संवसाराची खंत आमी उबारून धरनासा आमची पिडा आमी मुखार दवरनासा सण सोडा मोगाच्या भावा भयणीनो कालच्या आनी परच्या दिसा हांगास मँगलोरान जाल्लें घडीत तरणाटो काय म्हज्या बरी माथारो न्ही चिंतू बरो हो माथारो म्हण वा माथारो म्हण चिंता एक तरणाटो अपुर्बाचें बऱ्यांतलें बरें घर बांदलें ताणें आनी उक्तावणाक तयार जालें आनी उक्तावणा दिसा पिंच लगेन खात्रूं जावना ताच्या पयल्यानच पडलो गेलो मोगाच्या भावा म्हणून आमी संवसाराक पळयता जर पयलें पळया जेजूक वास्ती वळू जशें मैजेन आरण्यांत सर्पाक उबारल्लो जशें मैजेन आरण्यांत सर्पाक उबारल्लो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय मनशा पुताक तुमी उंच उबारूंक जाय तवळ ताका सत म्हणटल्या काल उबारचें मात न्ही तवळ ताका सत म्हणटल्याक हर एकल्याक न्ही एकल्याक हे कुडा काल बाबा विक्रमान बऱ्यांत बरें उतर आमकां दिलां ताणें सांगलां एकल्या खातीर जेजू येवना हर एकल्या खातीर जेजू आयला वयमू हें सत गी बऱ्यां खातीर तो आयला आसा वयमू पूण जेजू आयलो न्ही जाय बऱ्यां खातीर गी पातक्यां खातीर पातकी म्हळ्यार कोण खोटो वयमू काल आमी उतर आयकलां त्या खोट्यापणा विशयान जर एकलो पातकी आपल्या खोटेपण सांडीत जाल्यार तो जियेतलो जर एकलो बरो मनीस आपलें खोटेपण सांडून सांडलें तर तो मरतलो हांगा फायदो कोणाक फायदो आसा खोटेपण आदारतल्याक बरें जिवीत जियोंक अवकाश हांगासर येवन आमी आनीक खंतीन भरता बुडल्या उदर हे खंत आसा म्हणून आमी काल आनीक आसता म्हणून सांगून तुजें गी
सतमानीचे भितर हे सतमानीचे इखत म्हणजे ते आसली तुमकां मागीर कळटलें. थोडोसो वेळ आसा पूण म्हाका आतां वास ही वळ किर्तन 116 वळू 13 वास. सोडवणेचे पात्र हांव उबारतलो. सोडवण्याचे पात्र म्हणजे सोम्याक तूं ऊंच उबारताय. हे सोडवण्याचे पात्र जेन्ना तूं जेजूक ऊंच उबारताय सोम्याचें नांव तूं ऊंच उबारताय तुका सोडवण आसा. धर्मदूताची कृत्य वर 2:20 Act 2:21. पळया मोगाच्या बावळ सोम्याचें नांव उसारतलो हर एकलो. तो धर्माचो एक म्हणून न्ही ह्या संवसारांत आसलो हर एक मनीस जर कोणी तो जावं दी सोम्याचें नांव उलो मारता तो खंडीत तो सोडवण. हांव सांगना देवाचें उतर सांगता वास. तेद्वा सोम्याचें नांव उलो मारतेल्या हर एकल्याक सोडवण लाभतली. उलो मारतल्या हर एकल्याक सोडवण मेळटली. देखून दावीद राय पळय तो सोम्याक हर एका वेळा ताच्या मुखार दवरता. कित्याक तो मुखार दवरता. सोमी आसा तर म्हाका जिवीत आसा. सोमी आसा तर हांव जिखतलो. हांव बुडना. म्हजी खंत म्हजी निराशपण म्हजें मेळ्ळें सगळें ताणें पयस केलां. तो पयस करतलो देखून तो मुखल्या वळीन सांगता 25वी वळ वास. ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. सोम्याक तूं दोळ्या मुखार दवरताय तर कितें घडटलें. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस. तूं मुखार दवरता आसतना तो तुज्या उजव्याक आसा फाटल्यान आसा मुखल्यान आसा दाव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालचो ना. हांव केदींच हालचो ना. हांव केदीं लजेस पडचो ना. हांव केदींच खंतीन बसचो ना. सोमी म्हज्या बगलेन आसा जाल्यार हांव खंतीत आसचो ना. कितें कितें वास वास. सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस. कोण तो कोण तो सोमी जेजू क्रिस्त. तो ताका मानवल्लो. तो म्हज्या मोगा सोपूत जेजूक म्हणलें बापान आनी तो तुज्या उजव्या दाव्या मुखल्या फाटल्यान आसा तर तूं लजेक पडचो नाय. हांव केदींच हालचो ना. हालचो ना म्हळ्यार कितें वारेर मारल्यार हालचो तें न्ही. बावरतान तूं हालचो नाय. बावरतांत तूं खंतीत पडलाय. बावरतान तूं काल हांवें खंतर सांगलें थोडें काल आयिल्ल्यान आयकलां. तुका धांवोंक न्ही. देवाचें उतर आयकून तुवें खंतीत बुडोन आंगातान धांवोंक न्ही. तूं खंय सरी धांव. खंय गेल्यार जेजू जेजू तूं तो बदलल ना. मनीस बदलतलो. मनशा वरवीं तुका आनी म्हाका सोडवण ना म्हाकाच्या भावा आनी भयणी. देखून ह्या जेजूक तूं ऊंच उबारतना कितें जालें. सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालचो ना. कित्याक हांव हालना. कित्याक तुमी आज हालनात. जर तर तुमी हालता जाल्यार पियन हालचें न्ही. या वाऱ्या लागून हालचें न्ही. या बावरतान. जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव. जेजू म्हजो धनी म्हणून सर्वांक सांगता हांव. जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव. जेजू म्हजो धनी म्हणून सर्वांक सांगता हांव. जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो इश्ट. पण अशें जायचे तुज्या त्या दाडा तुजी खंत पयस जातली. चिंते ಎಲ್ಲ ತೀರಿತಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಸೇರಲು ಎಂತ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು. इतलो बरो जेजू आमच्या सांगाता मुखल्या फाटल्या उजव्या दावान तुज्या सांगाता आत्म्या रुपार आसतना तुवें खंतीन रावयेत गी. खंतीन बुडयेत गी. रोमाकारां बरोवन सांपाल सांगता 10:13 रोमन 10:13. पळया म्हाकाच्या भाव एक एक उतरां पळया. जर तूं आनी हांव सोम्याक उलो मारता आसतना कितें घडटा पळया वास. पवित्र पुस्तकच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारान जोडतलो. कितें आयकलें तुमी. एकलो मात्र देवाचे उतार प्रगट करतलो. न्ही गी परत वास. पवित्र पुस्तकच सांगता. पवित्र पुस्तक देवाचें उतरच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो. सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो. हर एकलो तारान जोडतलो. तारान जोडतलो. तारान जोडतलो म्हणून न्ही मरण न्ही. मरणाक गेल्ल्यांक तारान हाडनायला कोण. जेजू आनी जेजूक वळखल्ल्यांक जेजूचे उतार स्विकार केल्ल्यांक आनी ताचें नांव उलो मारल्यांक. जेन्ना मोगाच्या भावा भयणीनो तुवें जेजूक स्विकार कर तुज्या तोंडांत जेजू न्हय आसतना आनी खंयचेंच येवन वचो. जर तूं हांगा जेजूक उलो मारताय
खंतारां गायताय आनी भायर वचून तूं जेजू न्हय आशिल्ल्यांचे उलो मारताय हांव तेंय करता हें करता म्हळ्यार तुका तारण ना. तूं आनीक खंतीन पडटलोय आनीक रिणान पडटलोय जीणभर तूं रिणान तुजें येतलोय. जर तर त्या सोम्याक एकल्याक तूं ऊस उबारताय तुजें सगळें रीण पारीक जातलें. तुका कितें जाय सगळें ह्या संवसारांत भोगूंक मेळटलें. कित्याक सोम्याक उलो मारला. कित्याक हांव काल म्हज्या सोम्याक उलो मारल्या वेळार म्हज्या कश्टांत म्हज्या निंदे वेळार हांवें म्हज्या जेजूका मात्र हांवें विश्वास रावल्या वरवीं आज हांव तुमकां सांगता म्हाका कांयच उणें ना. सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें. खंडीत जावन तुमकां उणें पडचें ना मोगाच्या भावा भयणीनो. ह्या जेजूक वळखा. उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा संसार माया पाठ करोनीत येया वळखा जेजूरा. आमकां कितें जालां आमी वळखता म्हणटा आमची दिश्ट सकयल आसा. हो म्हज्या कुडीन कितें जालां की म्हाका ती पिडा म्हाका ही पिडा म्हाका तें जालां हें जालां म्हूण आमची दिश्ट सकयल ती सकयली दिश्ट काडा आनी त्या जेजूचेर कंसाया. त्या दाळा तुका एक बरवोस उदेतलो. त्या दाळा तुका समजतलें सम्या ही कुडीन आनीक पिडा येवन दी म्हणटलोय तूं. केदळ म्हणसर तूं सम्या म्हाका हे पांय दूख म्हाका हे पेंकड दूख म्हजी आडे म्हाका शिरो व्हरतात म्हजे आडे पट्रे वंडरल्यात कोणी सोडोवचें नात म्हूण तूं चिंता जाय जाल्यार ही दिश्ट काडा आनी त्या जेजूचेर दवरा. त्या दाळा तुमचो म्हणटले सोम्या आनिली दूख म्हाका वाडय कित्याक म्हाका तुजे थंय येवंक जाय. त्या दाळा मात्र हो संवसार आमकां सोडूंक जातलो ना तर आमकां बरेंपण जायना म्हाकाच्या भावा भयणीनो. खंत ना तुलो पिडा ना तुलो कोणीच ना बरो म्हणलो एकलोय ना म्हणून आमी काल बरें उतर आमी आयकलां वय मू. तर आमकां खंत कित्याक आमकां सोडूंक नाका. आमकां सोडूंक नाका. आमकां धरून दवरूंक जाय. जायना. जेजूक उलो मारा. आनी तातूंत आतां फाटी किर्तन 116 2 ते 4 म्हणसर एका सारकी उतरां मती वरा. किर्तन 116 ओळ 2 ते 4. आनी हांवें ताका उलो मारलो. त्या दिसा ताणें म्हाका कान दिलो. वळे हांवें ताका उलो मारलो. कोणाक उलो मारलो? मोगाच्या भावा भयण हें एक उतर तुमी घट्ट धरा. ताका उलो मारचें म्हळ्यार खाली सोम्याक आमी सोम्याक आनी कोणाक उलो मारल्यार आमकां समाधान ना मोगाच्या भावा भयणीनो. हांवें ताका उलो मारलो. त्या दिसा ताणें म्हाका कान दिलो. पळय ताणें सर्वेस्परान कान दिलो. जर तर तूं ताका उलो मारताय काळजांत आत्म्यान आनी तुका मागीर कळटलें तुज्या तोंडांतलीं उतरां तुज्या काळजांची चिंतनां सर्वेस्परा तुका मानवो. तूं म्हजें खडाप तूं म्हजो तारक. कित्याक ही म्हजी उतरां सगळीं ताका मानवंक जाय. जर तर तूं आनी हांव मनशां मानवंक सोदता आमची पिडा उणी जायना चड जातली. आमची खंत उणी जावची ना चड जातली. जर तर तूं मनशां मानवंक सोदताय ह्या मनशांची जाणवाय तूं पळयताय तुका बरेंपण जावचें ना. बगार त्या सोम्याक तूं ऊंस उबारताय. तुजें काळीज जावं दी तुजें मन चिंता सगळें ताका मानवचें जालें जाल्यार सगळें तुज्या जिवितांत बरें जातलें. आतां मुखार वास. मरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घाल्लो. पळया हांगा एक उतार आसा. आतां मरणाच्या वेड्यांत वास वास. मरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घाल्लो. मरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घालो न्ही. पास्ट पास्टर न्ही. पयलें घाल्लो. पाताळाचे आटेवेटे म्हजेर आयिल्ले. आशिल्ले न्ही आयिल्ले. पास्ट पयलें वय मू सारकें मू. मुकली. कश्ट आनी आकांत हांव सोसून आसलो. कश्ट आकांत हांव सोसून आसलो हे कोण म्हणटा? आतां कोणें म्हणत जाय? मुकली मुकली वळ. तेन्ना हांवें सर्वेस्पराचें नांव काडून म्हणलें मोगाच्या भावा भयणीनो पळया जेन्ना तुज्या आकांत कश्ट खंत बेजाराय निरासपण तुजें आसा जाल्यार तुका निंदा आसा कितें आसूं ह्या संवसारांत त्या वेळार तूं ताका उलो मार. कोणाक उलो मार? उलो मार आयकता हांव लागीं सर्वेंक तोलो हांव मुखार सर रावतलो म्हणटा येतलो म्हणटा मेळटलो म्हणटा. जेन्ना तुका इल्लेशें कितें पिडा जाली इल्लें सुमार जालें तुका येवंक अवकाश मेळटा आनी तूं येनाय तुजी पिडा वाडटली आनी परत तुका मागीर थोड्या हांगा भाव भयणी आसात पळया न्ही
थोडे तेंपू तिका येवंक जाय दुसऱ्यांच्या पिड्या वरवीं बरी सेवा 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 म्हणून सेवे फाटल्यान तिका रावचे पडले मदें थोडीशी आयली परतून तैरान जाली घटमट जाली भावरताक आनीक साक्षी घेताना परतीन तेंत आज अशें जाता मोगाच्या भावण आनी त्या भावाक हांवें सांगलें बेगीन ये म्हणलें येवंक ना कसल्या पिड्यान पडटा आमी कित्याक तुमकां सांगता दुखता जावं पुरो मोगाच्या भावण तशें चिंत जाल्यार चिंतलो हांव ही पिड्यान पडतो मोगाच्या भावा भयण हांव पिडा मुखार दवरिना मोगाच्या भावा भयणीनो केदोळ म्हणसर तुका राखतली पिडा हांगा डॉक्टर फाटल्यान बसोन आसा येदोळलो डॉक्टर तो कळ्ळें हर्द्याचें ऑपरेशन ओपन करन काळीज भायर गेलो डॉक्टर आज पिड्यान बसोन आसा आज कित्याक म्हळ्यार ही पिडा कोणाकच सुकोवन वचना उडास दवरा कोणाकच सुकोवन वचना पूण त्या जेजूक तूं उलो मारताय त्या पिडेंतान तुका सुटका आसा आज हें आमकां नाका आमकां पिडा मात बरी जाय न्हय पिडा आसून तें जबाब थंय कितलें आसलें पिडा आसलें की ना ताणें कोणाक उलो मारलो निराश जालो गी कंतीन पुरलो गी बुडलो गी तो कंतींत आज म्हज्या जिवितांत तुमकां धैर्यान सांगता मोगाच्या भावण म्हाका तूं सांगूंक कांय लज ना भिरांत ना कांयच ना कित्याक म्हळ्यार खंयच्याय जाग्यार जावन दी खंयच्याय वेळार कितें राती न्हिदल्या वेळार खंय आसल्यार खाली म्हज्या सोम्याक हांव उलो मारता शिवाय आनी कोणाकच कितलो भावार्थांत आज हांव घट जाला मोगाच्या भावा म्हणून ह्या म्हज्या जेजूच्या उतर ताका उलो मारल्यार तुका सोडून आसा म्हण जेजून सांगलां तुमी म्हाका उलो मारा तुमी म्हाका वयर पळया धर्मदाची कृत्यां अवस्वर 7 ओळ 50 आनी 5 आमी आयकुया पळया ॲक्ट 7:55 पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट रावन रावलो तो वळू देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो सुखांत आसलो पितांबर वस्तू नासलो बरें जेवतालो रायाचें जेवण थंयसर जेवण आसलो न्ही गी ताका फुलांचे झेले घालून नासले स्तेफानाक न्ही गी मोरच्या परिस्थितीर तो आसा फातर मारता गोलियाताक पळय दाविदान एक फातर मारलो येदो व्हडलो गोलियात सकयल पडलो वय मू इतल्या जाणांनी तो फातर मारता जाल्यार तो सकयल पडलो की मोगाच्या भावा भयणो तो त्या वेळार दिंबेर तो सर्गार दीस लायता आनी बापाच्या उजव्याक आसलेल्या जेजूक तो पळयता आज तुवें आनी हांवें जेजूक पळयचें आनी कोणाक न्ही एक मतीन दवरा ह्या जिवितांत आनीचे दीस म्हणी खंतींत न्हय बेजारांत न्हय निराश जावंक न्हय सोम्याचेर दिश्ट घाला तुमची खंत बेजार तुमकां कांयच उरचें ना हांव धैर्यान सांगता आतां वाच परत येवन ती 4थी ओळ वाच किर्तन 1:16-4 वाच तेन्ना हांवें सर्वेस्पराचें नांव काडून म्हळें सर्वेस्पराचें नांव काडून म्हळें सर्वेस्परा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका निवार हें म्हज्या जिवितांत जाल्लें घडीत तुमच्या मुखार आसा हांवें हेंच म्हणलें सर्वेस्परा म्हाका निवार आनी सर्वेस्परा म्हाका निवारलें की तें गरज सगळें ताणें फावो केलें कांय भियोंक ना तांतू 6वी ओळ वाच सर्वेस्पर सदाबळांक राखता हांव निराधारी आसलो ताणें म्हाका निवारलो पळया मोगाच्या भावा आनी भयणी सादे बळी म्हळ्यार कितें खालती एक सोम्याचें नांव तुवें उसारी जें तुजें तें खालतेपण आसा जय तूं खालतो जाय नाल्यार सोम्याचें नांव तुका उलो मारूंक जायना काली उलो मारल्या पुरो गी हांगा उडोवन तुमकां हांगा वाद उलो मारल्या फावना हांवें आयकलां म्हज्या कानांत आयकल्लें तुमच्या मुखार सांगचें पडटा म्हाका कित्याक तुमी हें सत स्विकार करीचे ना तर तुमी आनीक रिणांत उरतल्यात आनीक खंतींत आसतल्यात म्हणच्या खातीर आमी हांगा जेजूक उलो मारता आनी थंय वचून आमी कोणा जाय तांकां उलो मारता म्हणटात असल्यांक बरेंपण जायना म्हाकाच्या भावा भयणीनो बरेंपण जायना खंत तुका तुजी वसना खाली सोम्याचेर तुजी दिश्ट आसूं दी दाविदा भशेन वय म्हूण त्या सोम्याक उंच उबा राहा परत वच तेतू वळू सर्वेस्पर साद्या बळयांक राखता हांव निराधारी आसलो ताणें म्हाका निवारलो पळया मोगाच्या भावा हांव निराधारी वय मू निराधारी म्हळ्यार कितें आदार नासल्या वेळार कोणें राखलो जर तर तूं ह्या जेजूक वळखताय त्या जेजूचें नांव तूं उलो मारताय काळजांत सत मानताय जाल्यार तूं निराधार जावन उरनाय तुका आधार तो दिता अवकाश खाली हांगा मात्र आनी खंय मेळना आमकां असो अवकाश बदलूंक काल मेळकना तर तूं जिणी बदलताय जेजू सोम्यात तूं पाटी परतताय सारकी चड आनी चड देव तो बाप संतोश पावतलो म्हणटा देवाचो काल आमी आयकलां जायते वेळा आमी आयकलां आमकां मात कितें जालां आनीक आमी गळाय करता आमकां तेंय जाय हें जाय पळया मोगाच्या भावा भयणीनो तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 2:5 कितें म्हणटा फर्स्ट लेटर ऑफ तिमोथी
चॅप्टर 2:5 कितें म्हणटा, देवामध्ये आणि मनशामध्ये मध्यस्थ कोण जाय तो एकलो शिवाय दुसरो आसूंक नजो. आज आमकां कितें जालां लागणार, आतां तुमी पळयतात खरेजम म्हणून वयमू तुमी पळया, आतां खरेजमान मात्र सगळ्यांनी खंय पळयल्यार रतीर्यो मागणें म्हूण ताका अर्थ म्हाका कांय बगना. एकलो खदेल ओडटा, एकलो आनी फॅना वयर फॅना वपान, एकलो काले अशें करता, थोड्यांक एशीन बसुल्ली रात दीस एशीन बसल्या भायर मैदाना बसूं जाताय. तांकां यंत अशेंत कर, मागीर थोडीं कांय ग्रेस्त आसल्यार खुशीची तांकां वारें घालतात. ही कोणाक महिमा दितात, खंय आसा बरेंपण मेळटलें मोगाच्या भावा भयणीनो. आमकां कितें जालां म्हळ्यार 1 म्हयनो 40 दीस मातगी आमी सदांच कित्याक जेजून आमकां सुटका दिल्या मोगाच्या, आनी आमकां रोडोंक न्हय, आमच्या खातीर कश्ट ताणें आज ताच्या खातीर आमी कित्याक कस वची जाय. आज तुज्या खातीर तुज्या भुरग्या बाळा खातीर तुवें कस वची जाय. जेजू खातीर कस वचून तुवें ल्हानसो एक रुखाचो कुरीस धरून तुवें गेलो म्हणटा जेजू मानवलोय गे, तूं मानवलोय गे मोगाच्या भावा. या करेज म्हणून एक उतार आमी आयकून फाटी या रोमन 8:8 पळय, रोमन 8:8 पळय. तुमकां सांगतना तुमकां बेजार जाता जावंक पुरो. हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा, रोमाकारां बरयलें पत्र 8:8 ह्या पासत रक्तामासाक काल जातात ती देवाक मानवनांत. देवाक मानवनांत पळय रक्तामासाक. आनी कोरिंथीकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8:8 वेळ वास. काना वरवीं आमी देवाक मानवल्ली जायना. खाणा वरवीं म्हळ्यार दोनी उतरां एकच वय मू. रक्तमास म्हळ्यार खाण. तें तूं पयलें वाचून काड. काना वरवीं आमी देवाक मानवल्ली जायना, कित्याक कायनातलेले वरवीं आमकां कांय लुकसाण ना. कोणे मोगाच्या खाणा वरवीं आमी देवाक मानूंक जायना. वय आमी गरजेक दिता करता सगळें आसा, एक वांटो वय, पूण हाच्या वरवींच आमी देवाक मानूंक जायना. पूण आमी देवाक मानून जेजूचें नांव उसारतना, ताका उंच उबारता आसतना ताचें नांव आमच्या तोंडार आसल्यार मात्र वय मू. रोमन 10:9 कितें म्हणटा, रोमन 10:9 जेजूस म्हजो सोमी म्हण ताच्या वांटांत, तिच्या वांटांत, कोणाच्या वांटांत, म्हज्या वांटांत. आमी इतलें हांगा पटोवन पडटा, आमी सांगता मात म्हज्या वांटांत वास. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वांटान तूं परगट उसारशी जाल्यार. जिणयेंत 40 आनी 9 वर्सां हांव पिरगजेक मिसा गेलां. खंयच्याच एका ह्या जागान हें उतर सांगल्या म्हाका उडास ना. पूण आमकां जाल्यार हांगासर ह्या फादर जेरीन एक अवकाश करून दिलो गिना. फादर जेरीन ती पिरगज सोडल्या वरवीं, धर्म सोडल्या वरवीं हांगासर जेजूक धैर्यान म्हजो जेजूस म्हजो सोमी वास ती वळ. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वांटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार, परगट उसारीन जाल्यार, आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत केला म्हूण म्हज्या काळजान हांव सतमानीन जाल्यार तुका सोडवण मेळटलें. सोडवण तुका न्हय, म्हाका सोडवण. हे तो बसयता तुका सोडवण, हें हांवें स्विकार करीत जाय. काल सांगूंक मात्र न्हय, हांवें सतमानीत जाय. त्या दाळा तुका सोडवण, त्या दाळा तुका सोडवण. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां एक अवकाश हांगा मेळ्ळा गिना. आमी दुखोवंक सांगचें न्हय, हें सत कितें म्हाका कळ्ळी जाल्यार तें मात्र जावं पुरो. हांव तुमकां मानवता या मानवना तें पडोवन म्हाका वसोवना, पूण म्हज्या जेजूक हांवें मानवल्या पुरो म्हजो इतलोच उद्देश. तुमी म्हाका मानवचें न्हय, ह्या कोणाक ह्या जाका जोंदी पास्टरांक ब्रदरांक न्हय, बगात तुमच्या तोंडांत तुमच्या उतरांनी तुमी देवाक मानवून चलत जाय. हें सांब पावलुचें उतर आज आमचें हर एकल्यांचें जावंक जाय हें चिंता पळय. सोम्या तुका मानव म्हजें जिवीत. देखून एक अवकाश वय मू. ನನ್ನ ಬದುಕು ದಿನಗಳು ಲೆಕ್ಕಿಸಲು ಕಲಿಸಯ ದೇವಾಯಿ ಭೂಮಿಯ ಬಿಡುವ ಗಳಿಗೆ ನನಗೆ ತೋರಿಸು. ಇನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾಲವು ಆಯುಷ್ಯ ಹೆಚ್ಚಿಸು. ನನ್ನ ಬದುಕು ತಿದ್ದುಕೊಳ್ಳುವೆ ಸಮಯವ ನೀಡು. ನನ್ನ ಬದುಕು ದಿನಗಳು ಲೆಕ್ಕಿಸಲು ಕಲಿಸಯ ದೇವಾಯಿ ಭೂಮಿಯ ಬಿಡುವ ಗಳಿಗೆ ನನಗೆ ತೋರಿಸು. ಎಷ್ಟೋ ವರ್ಷಗಳು ನನ್ನ ದಾಟಿ ಹೋಗುತ್ತಿರುವವು, ನನ್ನ ಆಸೆ ಮತ್ತು ಕನಸುಗಳ ಹಿಂಬಾಲಿಸುತ್ತಿದ್ದೆನು. ಫಲಗಳು ಇಲ್ಲದ ವೃಕ್ಷವಾಗಿ ಬೆಳೆಯುತ್ತಿರುವೆನು. ಯಾವ ದಿನವೂ ಬಿದ್ದು ಹೋಗುವೆ ತಿಳಿಯಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಮರಣ ರೋದನೆ
ಅಳಕಿಸುವ ಪ್ರಭು ಇನ್ನೊಂದು ಬಾರಿ ಹೊಸದಾಗಿ ಬೆಳೆಯಲು ನೀಡು. ನನ್ನ ಬದುಕು ದಿನಗಳು ಲೆಕ್ಕಿಸಲು ಕಲಿಸಯ. ದೇವಾ ಈ ಭೂಮಿಯ ಬಿಡುವ ಗಳಿಗೆ ನನಗೆ ತೋರಿಸು. ನಿನ್ನ ಕರೆಯ ನಾನು ಮರೆತನು, ನನ್ನ ಬದುಕಿನಲ್ಲಿ ಸೋತೆನು. ನನ್ನ ಸ್ವಾರ್ಥವು ನನ್ನ ಪಾಪವು ಕೊನೆಯ ಸ್ಥಿತಿಗೆ ಸೇರಿತು. ನನ್ನ ಅಂತ್ಯ ಹೇಗೆ ಇರುವುದು ಭಯವು ಹುಟ್ಟಿಸುತ್ತಿದೆ. ದೇವಾ ನನ್ನನ್ನು ಮನ್ನಿಸು, ನನ್ನ ಬದುಕುತ್ತಿದ್ದೆಯ. ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈಗೆ ನನ್ನ ಒಪ್ಪಿಸಿಕೊಡುವೆನು. ವಿಶೇಷವಾಗಿ ರೂಪಿಸು ನನ್ನ ಶೇಷ ಜೀವನ. ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈಗೆ ನನ್ನ ಒಪ್ಪಿಸಿಕೊಡುವೆನು. ವಿಶೇಷವಾಗಿ ರೂಪಿಸು ನನ್ನ ಶೇಷ ಜೀವನ. ನನ್ನ ಬದುಕು ದಿನಗಳು ಲೆಕ್ಕಿಸಲು ಕಲಿಸಯ. ದೇವಾ ಈ ಭೂಮಿಯ ಬಿಡುವ ಗಳಿಗೆ ನನಗೆ तोरिसू. हांगा आमकां अवकाश आसा की ना? आमची जिणी बदलू अवकाश आसा की ना? आनी खंय सरी मेळटा गी ना मेळो म्हाका मेळों ना. देखून हांव धैर्यान सांगता म्हाका भिरांत ना. हांव एक दीस हो संवसार सोडून वेतलो म्हणलो खचित म्हाका आसा. देखून म्हाका भिरांत ना. देखून त्या जेजूक मात्र उलो मारता. संवसारांत कोणाक दुखता जाल्यार मोगाच्या भावान म्हज्या जेजूक दुखोवंक नजो. कित्याक तो मात्र तुका म्हाका रक्षण दिता. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो पण आतां आमी आयकुया किर्तन 19 शाम 19:14 वास. किर्तन 19:14 वळ वास. म्हज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या काळजाची चिंतना तुका मानो सर्वेस्परा म्हज्या कडपा म्हज्या तारोका. खंयचें खडाप थंय काले म्हणटा कोडांगल्लो असो फातर तो खडाप न्ही. हांगा गंटला गट्टे कोडंज्या घालून म्हणून आसा तोय न्ही. खंयचें खडाप? तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजें खडाप, तूं म्हजें बोळ, तूं म्हजें सर्वस. कोण तो? जेजू जावन आसा मोगाच्या भावा. सर्वेस्पर म्हजें खडाप. त्या खडपाक उलो मारा. देखून पळया मोगाच्या भावा भयणो मनशांक तुमी मानवून सर नाकात म्हणटा सांव पावलो. मनशांच्या जाणवायचेर तुमचें गामान वेचें न्हय म्हणटा सांव पावलो. मनशांची जाणवाय पळोवन तुमी पिशें जाय नाकात म्हणटा सांव पावलो. बगार ताकची जाणवाय तुमी जाणा जाया. ही जाणवाय कोणें दिल्या काल आमी आयकलां. शिराक एक आतां वाचचें नाका. ती जाणवाय बापा सवे आसा. बाप तो दिता. जेजू मात्र संपूर्ण जाणवायन भरला. सगळी जाणवाय ताचे थंय आसा. तो दिता मोगाच्या भावा भयणो. तुजी म्हजी दिश्ट त्या सोम्याचेर आसूंक जाय. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 2:5 पळया सारकें एका सांव पावलचीं उतरां पळया. कित्याक 1 Corinthians chapter 2:5 कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशांचे जाणवायेचेर न्हय बगार देवाच्या सक्तेचेर पडत जाय म्हूण. सक्तेचेर पडत जाय आनी कोणाचेर न्हय. आमी कितें करता? हो तो बोळे कसो दिता, हो पळय कसो दिता, तो भरला, वो भरला, खंय भरला. आमची दिश्ट अशें गेल्या अशें वचोंक नजो. तुजी म्हजी दिश्ट त्या सर्वेस्पराचेर वचूं जाय. आनी संपूर्ण त्या सकत कोणा थंय आसा? त्या जेजू थंय आसा. देखून ते जेजूची उतरां म्हजेर दिश्ट लाया, म्हजें नांव उंच उबारा, म्हाका उलो मारा, तुमकां सोडवण मेळटली. त्या सोडवणेक आशेया. आनी मुखली कितें वाचलें? परत वाच. कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशांचे जाणवायेचेर न्हय बगार देवाच्या सक्तेचेर पडत जाय म्हूण हांवें लेखलें. पळया मोगाच्या सांव पावल कितें सांगता. देखून सांव पावल तें गलातकारांक बरोवन पयल्या वचपर्यंत 10वी वळ म्हणटा न्ही गी. पळय हांव कोणाक मानूंक सोदता म्हण तुमी चिंता. जर हांव तुमकां मानूंक सोदता तर हांव सोम्याचो सेवक न्हय. जर आज हांव येन्स सांगूंक शकता या तुमी आज अशें तुमचें चिंता पियेस जाय. सोम्या हांव मनशां मानूंक न्हय. म्हजें मागणें मनशां मागणूक न्हय. म्हजें चलचें साल हें सगळें कितें आसा हें सगळें मनशां मानूंक न्हय. काल हे उल्लेख दिलो न्ही. एकल्यान वाणो घालून बऱ्यो बऱ्यांतले बरे मोचे वचून शॉपिंग मॉलांत काण गेल्ले खंय आनी घरा थोडे ती दवरले. कांय आवाज येना. बऱ्यांतले बरे शूज आवाज येना. थोड्या फाटी दिले. कित्याक फाटी? कित्याक इतले बरे फाटी हाडले? आवाज येना म्हूण.
तुम्ही पळयला ग थोड्यांचे आवाज टिक टक कसो आवाज येता बसवली सगळी फाटी पळयतात की ना कितल्या दिश्ट सौम्य स्थान तानु मानावा अर्पिसुवे देवा ಸ್ವೀಕರಿಸು ನೀಹರಸು ದೇವಾ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ दान हरसू येसू देवा असे आमचे सगळे तन मन आम्ही देवाचेर आसताले उतर आसतना पण एक मध्ये टक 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 येऊ दी पळय तुजी दिश्ट गुंतागिना इगर्जेन तुम्ही कितले पळयला आम्ही पळयला सगळा संसार तू पळयता वय मू आज देव कित्याक म्हळ्यार तें कित्याक घालचें मनशांक मानवाच्या खातीर न्ही थोड्यांनी पळय मिसांत वस्तूर घालचें आतां पुराय काळ्यांक घालतात 40 दीस कोण न्ही पळयनात आतां 40 वसोन दी मागीर तिंत काळ्यांक घालून दिसता कशें दिसता गो म्हजें कशें दिसता गो हें पुरो दोळ्या म्हाका येता बस इगर्जी बसयल्या कडेन पळयल्लें बरें इगर्जींत थोडी येवची ताकात आंगात अशें न्ही हांव कित्याक म्हणटा म्हळ्यार एक बदलावण आमकां हांगा जेजूचें उतर आमकां हाडून येता ही ताची बदलावण पण आतां वाचती घालात 1:10 तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता मनशांक की देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जडोवंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात आनी की हांव मनशांक मानवंक हांव मनशाक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय आनी एकल्याचो सेवक मनशाचो सेवक क्रिस्ताचो सेवक आमी जायना देखून आमची साल आसा पळय आमचें कितें उलोवणें जावन कितें आसा सोम्या तुका मानवो आनी त्या दाळा मात तुज्या वांटांत जेजूस म्हणून सोम्या म्हणून तुका जावंक जाता त्याच सोम्या उलो मारूंक जाता कित्याक तुजी दिश्ट कशें स्तेपानाची दिश्ट कोणाची आशिल्ली सरकार जेजूक तो पळोवन आशिल्लो पळय देखून मोगाच्या भावा म्हणून पळय देखून ह्या सर्वस्पर्जना उलो मारा म्हणटा इजाया 26:13 इजायाचो बूक अवस्वर 20 आनी 6 वोळ 13 ताका उलो मारा सर्वेस्परा आमच्या देवा तुजे भायर हेर दनियांनी आमचेर अधिकार सरयला मोगाच्या भावा म्हणून पळय तें उतर कितलें सत न्ही एका काळार आमकां हेर धन्यान आमचेर अधिकार सरयलो वय मू आज आमकां अधिकार हेर धन्यान सरयता दी आमकां कोणाचो अधिकार आमकां आमचे वयर कोणाचो अधिकार ना आज कित्याक आमी स्वतंत्र कोणा थंय हें उडास दवरचें क्रिस्ता थंय आमी स्वतंत्र आनी पूण तुका एकल्याकच विश्वासी रावो न्हू कोणे तुका एकल्याकच विश्वासी रावो न्हू आमी तुजें नांव उलो मारता ताका एकल्या विश्वासी रावल्यार मात्र ताजें एकल्याचें नांव उलो मारता नाल्यार आंगात वचून जेजूक उलो मारताय भायर वचून जुजेक उलो मारताय आनी तितके मुखार येता हो ते मोरया आसा ताच्या उपरांत मोरया फाटल्यान कोण आसली पळय तांची नांवां उलो कर लांब शिमटी करून मागीर येतलो ताई मागीर पुरा पोडोन मोडोन आनी घालता परत जावन येताय सम्या म्हाका बचाव कर सम्या म्हाका उलो आमी मोगाच्या बाबा अशें जावंक नजो तुज्या जिबेंत केवळ जेजूचें नांव येवन दी कितले फावटी तुका उसारून तितले फावटी जेजूचें नांव उसार लास्टाक आहा पळय आतां तुमकां मुखार आयकूंक मेळटलें म्हळ्यार विर्यार जावन म्हणी तुका बरें करतलो म्हळ्यार जेजू विर्यार जायना पूण एक संदर्भ देखून मोगाच्या बाबा आज हांवें आनी तुवें जेजूचें नांव कित्याक आमी उलो मारीचें कोलोसियन चॅप्टर 3 1-4 आमी आयकून नियाळ करया कोलोसियन चॅप्टर 3:1-4 जेजूचें नांव हांवें आनी तुवें कित्याक उलो मारीचें कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा असो सारांश इतलोच तें साश्टाचें जिवीत ताणें आमकां दिलां तें साश्टाचें जिवीत आमी जोडिचें तर केवळ सोम्याक उलो मारल्यार मात्र मेळटा आनी कोणा उलो मारल्यार मेळना सारसी बरशी केल्यार काली कित्याक म्हणटा बरशीची माशलेची कडी रुचीक जाता वय खावंक रुचीक वय पोटा गेलें मागीर गेलें पूण हें सारशीक बरशी जायना सोम्या थंय सारशीक बरशीक ना तो वो म्हूण ना एकलोच कोण एकलोच वास क्रिस्ता सांगाता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा संसारी वस्तूंक गमन दिनासतना वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोल दिया सर्गींच्या वस्तूक म्हळ्यार सर्गींची वस्तू कोण सर्ग म्हळ्यार खंय कोण कितें वस्तू रीती गेल्यार मागोत वता सवय मू सर्ग आतां संवसारान पळयल्यार सर्ग म्हळ्यार मेल्या मागीर न्ही त्या दिसा आमी कालें करया आतां गोंयांत आसा न्ही खरें 3 दीस कितें करूं खरा म्हूण तशें 3 दिसां मागीर आमकां सर्ग नाही मागीर सर्ग ना सर्ग तुवें हांगा बगीत जाय तूं हांगा संतोश ना मागीर संतोश ना देखून वा आमकां अवकाश मात्र मोगाच्या आमकां अवकाश काली 40 दीस न्ही हर एक दीस आमकां हर एक घडये
हर एक घडी मोजा जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णुच्या निरंतर स्तुती ताची स्तुती करूंक जाय म्हाका स्तुती करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका स्तुती करूंक जाय स्तुती करूंक जाय म्हाका स्तुती करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका स्तुती करूंक जाय निरंतर स्तुती आतां वास पुरो पुरो कित्याक तुमी मेल्यात तुमची जिणी क्रिस्ता सवे देवातय लिपोवन आसा वळ्या म्हाका तुमी मेल्यात देवाचें उतर म्हणटा आमी मेल्ल्या वय पूण आज आमी मरोंक ना हें उतर आमच्या आतां येवंक जाय हें उतर एका काळार मेल्ल्या वय आमी मरों ना गे तुमी केदां मेल्ल्यात ब्रदर आमी तुमकां माथी घालूं ना अशें म्हूण केल्या तुमी आमी तुमकां माथी घालूंक वचूं ना कांय करूं ना तें संवसाराचें तें न्ही मेल्ल्या म्हळ्यार आत्मीक जेजूक उलो मारनासतना आमी आनी कोणाक उलो मारनासलें देखून त्या दारा आमकां खंत आसली आज जेजूका उलो मारता म्हाका खंत ना भिरांत ना कांयच ना म्हणजे कोण कितें आसूं वचून काही ना खंत म्हणली ना म्हाका भावा म्हणून वो संतोष जेजू आमकां दिता ना तर आमकां दूख असो हांगा माय बसून आसा कित्याक तिका संतोष ती काय जांबाय काडटा ती काय दोळे जमता हांगा माय आसा पळोवन आसा अशी घाल्या दिश्ट तिणें आजून काडूं ना त्या मायन दिश्ट काडिना कित्याक काडिना आमी कित्याक आमची दिश्ट बंद येता कित्याक आमकां न्हीद येता कित्याक आमकां म्हणजे अर्थ कित्याक आमकां खंत कित्याक बेजार आमच्या तरणाटपणार आमी कितें केलां म्हाका भावा भयणीनो देवाक दिवन सो मान त्या जेजू दिवन सो मान आमकां कळनासतना आमी कोणा कोणा दिवन आज आमी पिडेन पडल्या कश्टान पडल्या तरी जेजूचें नांव तूं उंचार जेजू तुका भलायकी दिता इतलोच बरो असो आमकां पोंदा घालूंक न्ही देवाचें उतर पोंदा पडलेल्यांक देवाचें उतर आमकां उठयता देव फाटलें पळयना खाली दाखयता मात्र पूण आज म्हज्या पुता म्हजें उतर आयक तो प्रकाशीत ताळो म्हाका आयकला हांवें आयकला हो ताळो तूं आयक आनी हो ताळो तूं आयकता तुजें जिवीत बदलतलें भलायकी तुका येतली जर तर आमी देवाचें उतर आयकना तर आमकां कांयच कोणें कांय करूंक जायना कांयच करूंक जायना म्हाका भावा भयणीनो जालें की चार सर आमचें जिवीत जावन आसलेलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगाता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात त्या महिमेन प्रत्यक्ष जावच्याक जेजूक स्वीकार करा जेजूचें नांव उंच उबारा ताका उलो मारा आनी त्या दाडा मात्र त्या निमाण्या दिसा प्रत्यक्षांत आमी जेजू सवे रावतले नातर जायना नातर जेजू मागीर म्हणटलो ओ तुवें थंय कोणाक उलो मारलोय आतां ताच्या सिंध वच म्हणटलो मागीर सांगो ना गी त्या ग्रेस्त मनशाक आब्रामान सांगला गे ना जायना तूं थंय कोणाक काले करनासलोय आतां थंय वच फायन हांगात सकयल वयर दो ते निसणना आतां बोटल्यान हांवें काल पळयलें कोणें की ल्हानशें बोटल्यान एकान कुरीस घालून दवरला एकांत सिडी दवरल्या आतां त्या कुरिसा पळोवन ह्या सिडी सोडल्या जाता तांकां वचूंक जाता तो तांकां तसो तो तेर बरो वचो तांकां म्हाका कितें हें क्रिस्तांवांचें आनी कोणाचें न्ही पिरगेचें क्रिस्तांवांचें एका बोटल्यान कुरीस घालून दवरला एका बोटल्यान ल्हानशी एक निसण दवरल्या म्हळ्यार हे कुरीस वोंसो ह्या निसणें सडची सीदा सरकाक जायना जायना तुमी कोणाक कितें उलो मारा हांव सांगना तें बरा हांव इतल्याच बरो आसता म्हज्या जेजूका उलो मारता खंडीत तें साश्टाचें जिवीत म्हाका तो दितलो जर तुमी तें दितात हेंच तुमच्या मुखार हांगा हांव दुसऱ्या कोणाचेंच नांव हांव उलो मारिना आनी हें भावार्थान तुमकां सांगता तें नांव उबारा देखून पळया किर्तन 22 कितें म्हणटा 22 श्याम 22 कितें म्हणटा पळया म्हज्या भावांक म्हज्या भयण्यांक तुमकां सगळ्यांक सोम्याचें नांव उलो मारा म्हूण हांव तुमकां सांगता म्हज्या भावांक तुजें नांव हांव परगट करतलो सभे मदें हांव तुजी स्तुती करतलो म्हज्या भावांक जाता भयणी आसा जाता भयण्यान सोडचें गी हांगा त्या भयणी नातले कोण ना पळया चिंता भाव म्हळ्यार आमी आत्मे रुपान पळयतना आमी भावय न्ही भयण न्ही आमी सगळे आंज हांगा कुडीक पळयतना मात भाव आनी भयणी कुडींत आसता म्हणसर वय मू ही कूड गेल्या मागीर आमी कितें जातलें सगळीं देवाचीं भुरगीं भुरग्यां मदें कांय ना तेच ना देखून हांगा पळया सभे मदें हांव तुज्या भावांक तुजें नांव हांव परगट येदो म्हणसर कोणाचें नांव परगट केलें तुमी तें सांगा कोणाचें दुसरें नांव परगट म्हाका सांगा आतां देवा नांव अशेंच म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना पूण सोम्याचें नांव हांव उसारतां तर सोम्याक हांव महिमा दिता खेदींच तो तुका म्हाका पडोवंक सोडिना हांव सुरतां सांगता तुमकां खंतीन दवरूंक सोडिना एक चिंता दवरा पळय हिब्रू 2:12 कितें म्हणटा हेब्रेवां बरयलें पत्र अवस्वर 2:12 थंय सरी तेंच उतर म्हणटा पळय तो सांगता
तुझे नाव म्हज्या भावांक हांव परगट करतलो तुझे नाव म्हज्या भावांक हांव परगट करतलो आनी सगळे सभे सांगाता मेळून सगळ्या सभे सांगाता मेळून तुजी स्तुती गातलो तुजी स्तुती करतलो. स्तुती करूंक जाय म्हाका, स्तुती करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका स्तुती करूंक जाय, स्तुती करूंक जाय म्हाका, स्तुती करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका ताची स्तुती करूंक जाय. जेन्ना ह्या जेजूचें नांव कितलें बळवंत नांव म्हूण तुका कळीत जालें जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, मागीर तुका कांयच भिरांत ना. कित्याक आमकां भिरांत, कित्याक आमकां खंत? ह्या जेजूच्या नांवान कितली पदवी आसा म्हूण तूं नेणाय देखून तूं आनीक खंतीत आसाय, तूं आनीक दुकान आसाय. म्हज्या भुरग्याक कितें जालें, म्हज्या घोवाक कितें जालें, म्हज्या बायलेक कितें जालें, म्हज्या कुटुंबांत कितें जालें, कितेंय जावं दी, हे सगळें तुका धैर्य येता. ह्या जेजूची पदवी तूं जाणा जाताय जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, पळया पावलाक आनी सिलासाक बंदन पडोवंक कारण कितें? ताणी जेजूचें नांव मुखार दवरलें. जेजूचें नांव कित्याक म्हळ्यार थंयसर उतार आसा ते आमी काडया धर्मच्या कत्त्यांत अवस्थोर 16 ते 17-18 कितें पळय थंयसर भूत लागिल्लें, सैतान लागिल्लें. ते चेडूं कितें करता, तेज्या धन्याक जायत दुडू तें जमो करून दिता वय मूं. आनी दीस रात तेज्या फाटल्यान तें जाय लागच्या पयलें त्या फाटल्यान धांवन येता आनी तें सैतान म्हणटा. कोण म्हणटा? सैतान म्हणटा हे परमोन्नत देवाचे सेवक म्हणटा. पळया सैतान जाणा वय मूं. आतां तें आयकूया 17 वेळटां एक ॲक्ट 16:17-18. देवाची पदवी जेजूचें बळ कितें म्हूण तुमी जाणा जावच्या खातीर. तें चेडूं पावलाची आनी आमची पाट धरनच जायलें आनी बोब मारीत म्हणा लागलें, हे मनीस परमोन्नत देवाचे सेवक. मनीस कोणाचे सेवक? परमोन्नत देवाचे सेवक. राव मार्काच्या शुभ वर्तमान अवस्थवर 5 ओळ 6 आनी 7 वास. मार्क 5, 6, 7 वास. थंयसर कितें म्हणटा पळय, पयसतावन येतल्या जेजूक पळयतस. पयसतान जेजूक पळोवन येतल्या त्या सैतान लागल्या. तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो, जेजूच्या पांयांक पडलो आनी व्हडल्या तळ्यान बोब मान म्हणालो, म्हजे कोबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. परमोन्नत देवाच्या पुता. सैतान म्हणटा हांगासर फाटी थंयसर पळय तुमी देवा परमोन्नत देवाचे सेवक. तांणी कोणाक उलो मारुल्लो, कोणाक स्विकार केल्ले? त्या काली सर्वस्पराक म्हणजे सोम्याक. आनी मुखार वास ते तुमकां सोडवणेची वाट परगट करतात. सोडवणेची वाट दाखयतात. कसली सोडवणेची वाट? मुखली वळ वास. साबार दीस पर्यंत ताणें अशेंच केलें. शेकी पावलो इतलो विरार जालो की. व्हडलो तुमकां कितें सांगलें? तुमी परत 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 जेजूचें नांव उलो मारा, जेजू वळखा, ताका सेकल्या उंच बारा, कश्ट येवन दी, दगदणी कितें येवन दी, निराश म्हण कितें आसल्यार आसोन दी. सोम्या तूं म्हाका राखताय, तुजेर बरोस म्हूण तुमी सांगता सांगता सांगतना मागीर लास्ट जेजूच म्हणटलो एक पिड्याक सुळका दिन सोडया म्हणटलो. तेंच हांगा मुखार जाता वास. शेकी पावलो इतलो विरार जालो की. पावलो इतलो विरार जालो की पाटी गुवोन ताणें भुताक म्हळें, जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुका फरमायता. क्रिस्ताच्या नांवी. कोणाच्या नांवी? कितले तांचे धर्मदूत आसले, कितले व्हडले व्हडले आसले न्ही गी, जुवांव आसले सगळे आसले. कोणाचें म्हण नांव काडलें गे तांणी? जेजू क्रिस्ताचें नांव काडलें. आनी जेजू क्रिस्ताचें नांव काडटना तें सोड न्हू, तो सैतानाचें दान धांवलो वय मूं. पूण देखून आका आनी पयशे करूंक जायना. धन्याक राग आयलो देखून ताका धरलो आनी मागीर बंद्यान गेलो वय मूं. आज आमी बंद्यान कित्याक आसा? आमी जेजूचें नांव उसारूं ना. आमकां संवसारांतच जाय म्हणल्यार आमी आनी एकल्याचें नांव उसारलें आमकां सैतान म्हळ्यार जाय तितलें आमकां तो दिता. मनशार रुपार जावन कोणा रुपार आमकां जायती ग्रेस्त काय तो दिता. पूण ही ग्रेस्त काय शाश्वीत न्ही. सोम्या सव्या रावची ग्रेस्त काय शाश्वीत. ती ग्रेस्त नातल्यार व्हडणी. काल म्हणटा जेवताना पळय आनी आमकां नुस्तें नातल्यार व्हडणी, मांस नातल्यार व्हडणी, मीठ नातल्यार व्हडणी, चाप्प्या काय इल्लीशी पेज आसल्यार पेल्या पोट भरता की ना? भरता. काल तशें जालें म्हाका. संतोश जालो म्हाका. पोटान गॅस येना, खाय ना. इल्ली पेज खाण गेली, इल्लो नीस कटलो, जुरू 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 व्हडली सूर पेलो उडा सायलो, कांय हांगा बसलो सुशेगाद फर्स्ट क्लास. आमकां नुस्त्याक मीठ उणें जालां, तीख जालां, तें ना हें ना मास ना. एक दीस तुमी नुस्तें नासतना काली पेज पिवन पळया, इल्लो नीस घाला मात्र ना शिरकत. कसली रोस मोगाच्या भाव. हांव कित्याक तुमकां सांगता म्हळ्यार आज सोम्याक उलो मारता आसतना असली रूच तुका आनी म्हाका येतली. म्हाका सदां न्ही गॅस जाता. कालच्या दिसा म्हाका गॅस हांव चिंतलो खंय गेलो घेवन चिंतलें. कित्याक आमी काही येवना काली पेज आनी
कोणें म्हाका वाडलें आतां उळो आसना म्हाका आनी तोंड पळोवं ना मा हांवें सांगलें एक काले म्हळ्यार एक कुलेर नीस घाल बाय म्हणलें नीस घालो सुशेग बरें जालें हांव कित्याक तुमकां अशें सांगता आतां तशेंच जेवया काय म्हण न्ही हांव अशें दाखलो कितें कितें म्हळ्यार आमी जेजूक वळखल्यार ताचें नांव उलो मारलें आमकां मागीर गॅस ट्रबल कसलें गॅस ट्रबल पोटान बेचें न्ही तें न्ही आमकां दुसरी गंज जायना आमी मागीर संतोशान आसतले मोगाच्या भावा भयणीनो पळय आनी एक उतर आमी आयकुया देवाची पदवी पळया कशी आमी जाणा जायचे जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 5:14 आनी 15 जेम्स 5:14-15 आमी आयकुया कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार सभेच्या मलगड्यांनी ताचे वयर मागणें करीत जाय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांणी मागणें करता आसतना तांकां पिडा बरी जातली जर हांगासर तुमी जेजूक वळखतात तुमच्या काळजांतान तुमी शाश्वत त्या जेजूचें नांव तुमी तोंडांत दवरता म्हण तुमच्या काळजांत आसा जाल्यार तुमची पिडा ही हांगा गूण जाता मोगाच्या भावा भयणीनो आमची पिडा कशी गूण जाली वाच तें उतर वाच तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो आपोवंक धाडो ते येवन ताचे वयर मागू आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागू कोणाच्या नांवान जर सोम्याच्या नांवान तूं मागताय सोम्याच्या नांवान तूं तेल मागताय ता पिडा ताची गूण बरी जाता सोम्याच्या नांवान मात्र जर तो मागतलो आनी तो तेल मागतलो कितें करीत ताणें मागतलो म्हळ्यार भीक मागतलो न्ही म्हणचे नाका मागतलो म्हळ्यार अर्थ डबल जाता दुसरो आसता न्ही म्हळ्यार अभिषेक म्हळ्यार ताच्या जेजूच्या नांवान वय म्हूण आतां जेजूच्या नांवान मागतलो जेजूक तो काळजांतान उलो ताका जाता गे तो बरो जायना लोकां मुखार लोकां मानवता जावं बरो येता तशें पांया पडटा पडटा मुदयेचे काडटात मुदये वणटात काले प्रकार करतात तांचो एक पुरीश मेळ्ळ्यार पुरो तांकां वय तें मनशां मानवांचें हें देवाक मानून आमकां बरेंपण जायना मोगाच्या भावा भयणो काल तुज्या वंटान तुज्या जिबेन तूं सोम्याक उलो मार पळया खंयच्याय वेळार एक उडास दवरा खंयचेंच आसूं दी तुमी मनशां सांगून तुमी मागीर दुखीन पडतात मनीस तुका म्हाका कांय करूं शकना आतां तूं म्हाका सांगता म्हजे कश्ट कितले म्हण तुका सांगता गे हांव म्हजे कश्ट देवाक हांव सांगता देव जाणा म्हजे कितले कश्ट हांव तुका म्हळ्यार अर्थ कितें आमी तें चिंतिना पूण मनशां कळीत आसा की हो हाच्या कडेन आसतले खंडीत हो दितलो खंडीत तो तुका दिवंक शकना जर तूं जेजूक उलो मारताय खंडीत तो कोणा मुखांत म्हणी देव तुज्या मागणें आयकतलो कोणा मुखान तुजी घर तिरचतलो हें सगळें म्हज्या जिवितांत जालां देखून हांव धैर्यान तुमच्या मुखार सांगता सोम्याक उलो मारा म्हणटा आनी एक दाखलो आमी आयकुया धर्मकृत्य अवस्वर 3:6 पळया आनी थंय सुंदर दारवट्यार एकलो थोंट्याक थंय हाडून दवरतलो वय मू आतां पळया थंयसर पावल विरार जाता कितें करचें तो कांय म्हणे दितलो म्हण राखोन आसा कांय मेळटलें म्हणजे चिंतून आसता तो निजायकी कांय दीत म्हण चिंतून आसा आतां थंय मुखार कितें म्हणटा पळय आयकुया आमी 6वी वळू 3:6 तेदवा पेद्रोन ताका म्हळें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना आमकां रुपें जाय आमकां भांगार जाय न्ही हांगा पळय हो कितें म्हणटा म्हज्या लागीं तें कांय ना ताच्या लागीं बिरमत कांय ना तें पुरा पूण कितें आसा पळय तो दिता पळय पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल 16वी वळ वाचा ताचो भावार्थ कोणाचेर आसलो पळय तातूंत तूं 16वी वळ वाच क्रिस्ताचें नांव कितलें बळवंत नांव म्हण तुमकां कळ्ळी जालें मू आतां 16वी वळ वाच ताणें जेजूच्या नांवाचेर भावार्थ दवरलो आज हांव कित्याक तुमकां सांगता जेजूच्या नांवाचेर भावार्थ दवरा उरली नांवाचेर भावार्थ दवरी नाकात ते नांवां नात कोडी वास आसात ग्लासा भितर तें नांव न्हय मनशाचें नांव ताचें कुडींतलो जुवेत नांव गेलें मागीर मोडें कालें आयकलां जायतडे आयकलां कूड आमची जाता धूळ माती तर कित्या जळटात पोंडार वाती कूड आमची जाता धूळ माती तर कित्या जळटात काल पोंडार वाती पण आमी कूड पळयता कूड ना थंय कांय ना मोगाच्या भावा भयणीनो देखून भावार्थ तूं जेजूचे दवरता जेजूच्या नांवान तो बरो जालो जायते दखले आसात न्ही जेजूच्या नांवान तर आज तुवें आनी हांवें ह्या जेजूचें नांव उलो मात आमकां बरें जाता की ना आमी आनी एक कडेन सांगची गरज आसा की म्हज्या खातीर मागा म्हणून आमी कालें म्हणटा जायत म्हणटा भाऊ तुमकां खुद्द मुखार हांवें तशें सांगता जायत म्हणटा मागीर हांव विसरता की आनी हांव जाणा हांवें मागल्यार ताका कांय मेळना तर ताका भावार्थ ना जाल्यार जर म्हाका भावार्थ आसा खंडीत म्हाका तें मेळटा की ना मेळ्ळा की ना हांवें केदार म्हणजे मेळटा म्हणून हांव म्हाका मेळ्ळा म्हाका दिला
मेळ्ळे म्हाका दान, दिले ताणे दिले समाधान. मेळ्ळे म्हाका दान, दिले ताणे दिले समाधान. म्हाका दानी मेळ्ळे, समाधानी मेळ्ळे. कशें मेळ्ळे? जेजूच्या नांवान ताका उलो मारल्यान हें सगळें मेळ्ळें वय मू. ताच्या पयलें कोणाचें नांवां उसार नासलो. मेळ्ळें गी म्हाका. मेळोंक ना कांय, मेळोंक ना. मेळिल्लें थोडें. आतां मेळोंकूच ना म्हणून जाता. मेळिल्लें संवसाराक जाय जाल्लें. आतां सांगूंक गेल्यार मस्त सांगना आतां. वेळ गेलो लागीं. कित्याक संवसाराक संबंध जाल्लें. म्हणून आमी आयकलां संवसाराक ताच्या वस्तू अशें नाकात वय मू. संवसार वस्तू म्हळ्यार खाणा जेवण आसना. हें सगळें मेळिल्लें. पूण हें सारकें उरलें गी. उरता गी उरोना. पूण आज कितें उरलें? जेजूच्या नांवान कितें जोडुल्लें तें उरलें वय मू. आनी देखून आनी एक दाखलो आमी आयकया. पळया जेजूच्या नांवान, त्या सरस्वती नांवान कितली सकत आसा. मोगाच्या भाव दावीद ल्हान भुरगो आसलो वय मू. 8 वर्सांचो भुरगो. तो एका आस्वेलाक आनी एका शिवाक ताणें जीव विशीं मारला वय मू. कशें ताणें मारला जावीत? साध्य गी. मनशाच्या बळांत तो भुरगो केदोळो तरणाटो जावन दी. त्या तरणाट्या एका शिवा मुखार रावंक साध्य आसा गी. ह्या आस्वेला मुखार रावंक साध्य आसा गी. ताणें एक गरजेन म्हळ्यार हेटी गुरकल्या बरो तूं तितल्या पयस पडटा. ताका आला पळयला व्हडले बॉडी बिल्डर. तो आल्या बिल्डर आयला रे. कळ्ळें बिल्डर ताच्या मुखार चलना. ताच्या आवाजाकूच सोडटात. धरचें सोडा. पूण हांगा दावीद 8 वर्सांचो भुरगो. कसली सर्वेस्पराची सकत. ताणें ताचेर विस्वास दवरलो मोगाच्या भावा भयणीनो. सामुएलाचें पयलें पुस्तक 17 30 आनी 36 आनी 7. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 17 36 37. पळय कशें थंयसर सर्वेस्पराचें बोळ तो दाखयता पळया. तुझ्या सेवकान एका शिवाक आणि एका आस्वेलाक जीवशी मारल्यात. आणि ह्या बेसुन्नती फिलिस्तियाक तांचीच गत फावो जातली. कित्याक ताणें जिवंत देवाच्या फौजांक सवाल घाला. ताणें जिवंत देवाच्या फौजाक सवाल घाला. कित्याक जिवंत देवाच्या नांवान दावीद आयला. तो कोणीय जावन दी, कितलो व्हड जावन, जर तूं जेजूच्या नांवान तूं बद्रस आय, कोणेय तुज्या वयर जैत व्हरूंक जायना. उडास दवरा. जर तूं जेजूच्या नांवाचेर विश्वास आसाय, भावार्थान तूं घट आसाय, कोणेय तुज्या वयर जैत व्हरूंक जायना. तो कितलो व्हडलो पदवीधर जावन दी. ना मोगाच्या भावा म्हणून. कित्याक सर पदवी कोणाच्या हातांत आसा? त्या सरस्वती म्हणजे जेजूच्या हातांत आसा. त्या पदवी ताच्या आसा. आनी मुखली वळून दाविदान फुडें उलोवन म्हळें, ज्या सर्वेस्परान म्हाका शिवांच्या आनी आस्वेलांच्या दवल्यांतलो वाटयला, तोच सर्वेस्पर ह्या फिलिस्तियाच्या हातांतलो म्हाका वाटयतलो. जर तर तुझे कश्ट, तुझे कितें उणेपण आसा, खंत निराश हें सगळें आसा, त्या सर्वेस्परा उलो मारता उरतेलें गी. उरता गी मोगाच्या भावा भयणीनो. तुजी गरज काय ती उरतेली गी. सगळी वेतली पूण तुवें ताका उलो मारी जाय. आतां मेळ्ळ्या उपरांत मागीर पानांते पात्रार जावचें न्ही. तें देवाक गोत्ता आसा. तुका आमकां गोत्तू ना. कोण्णा गोत्तू ना हांव कितें करता म्हणून फाल्यां मागीर. तुमी हांगा अशें कोण्णा गोत्तू ना. पूण ताका कळीत आसा गी ना. देखून तो दिना. तुजी भलायकी बरीच जायना. कित्याक बरी जायना? एक चिंता पाडा. कित्याक आमकां भलायकी बरीच जायना? कित्याक जायना? आवो बरो जाल्यार फाल्यां हो हांगा येना. हांगा म्हणजे अर्थ खंयचो? जेजूक वळखना तो. जेजूचें नांव मागीर तो दुसऱ्याचें नांव उलो मारता. सुमाजांनी क्रिस्तांवांनी सांगिल्लें हांवें आयकलां. हांव थंय गेलो, ताणें म्हाका दिलां. ताचें नांव सांगना. थंय गेलां, म्हाका पुरो मेळ्ळां. अशें म्हणटात. पूण तुका म्हाका दिलां कोणें? ह्या संवसार हाडलां कोणें? कालीस हातांनी आयल्याव आमी, व्हरूंक काय ना आमचे संगी. खालीस हातांनी आयल्याव आमी, व्हरूंक काय ना आमचे संगी. व्हरूंक काय ना, व्हरूंक जायना म्हण कळीत जाल्यार कितलें आसा आमच्या लागीं? आसा की ना? आतां उड्या म्हण हांव सांगना. देवाचें उतर कितें सांगता तें तुमी करा. तो कितें सांगता तें करा. तितलेंच हांव इतलें सांगचें. तो कितें सांगता तें करता आसतना सगळें तुजें बरेंपण तुका जातलें मोगाच्या भावा भयणो. आनी तांचो 40 आनी 5 वळ वास तो कोणाच्या नांवान आयला पळया. हें कित्याक साध्य जालें? 17 तांदून तूं 40 आनी 5 वळ वास. दाविदान ताका जाप दिली, तूं म्हजेशी तलवार, भालो
आणि बरची घेऊन आयलाय आयलाय बरची घेऊन आयलाय जावंक पुरो पोय जावन आयलाय या आनी कितें मिलिटरी हाडून आयलाय पूण हांगा हो दावी कितें म्हणटा पूण हांव तुजेशी दळबारांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला पूण ह्या दळबारांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान हांव आयला जाल्यार जर तर तूं आनी हांव ह्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला जाल्यार आमकां कांय म्हणे उणें आसा की मोगाच्या भावा भयणीनो तर हे नांव सदंकर आसूं दी तुज्या मुखार तुम्ही आनी कोणें पिका खंयची गरज ना या वटलो बरो तुवें उखलून व्हरची गरज ना या जेजूक मुखार दवरा जीणभर सम्याची सेवा करा समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं काणीक जावन म्हजें सर्वस्व काणीक जावन म्हजें सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू आनी अशें समर्पिता 9:30 वळवास तातूंत 9:30 वळस ताणें आपल्या पोत्यांत हात घालो एक फातोर भायर काडलो आणि तो आपले गोफिनेंत घालून फिलिस्तियाच्या कपालार मारलो 5 फातोर विंचले वय मू एक फातोर काडलो आणि गोफिणीन बांधलो आणि ताणें उडयलो फातोर ताच्या कपालांत रोंबलो आणि तो ओमतोस धरणीर शेवटलो पळया शेवटलो की ना एका पात्रांत वय मू ये देश एका पात्रांत येदोळे गोलिताक ताका धरणी कोणाच्या बळान ताणें पयलें कितें म्हणलें हांव सर्वेस्पराच्या दळबारांच्या नांवान आयलां वय मू तेंच नांव ताणें उसारलें आनी पत्तर मारलो वय मू दावीद ने गोलियत को गोपन से मारा दावीद ने गोलियत को गोपन से मारा घुमा घुमा के मारा घुमा घुमा के मारा घुमा घुमा के मारा घुमा घुमा के मारा एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार नहीं एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार नहीं 5 पत्थर नदी से उठाकर एक पत्थर से मारा 5 पत्थर नदी से उठाकर एक पत्थर से मारा किसने मारा किसको मारा कितना मारा एक पत्रान दाविदान एक पत्राने गोलियाताक मारलो गोलियात कितें पडलो देवाची पदवी पळयली की सर्वेस्पराचें नांव कितें वळखलो की कीर्तन 8:30 10 कीर्तन 8:30 10 पळयान मोगाच्या ताच्या उजव्या हातांत आसा तें बोल मोगाच्या ताणें आमकां ताच्या उजव्या हातान तें धरलां त्या नांवाक कितली पदवी पळया वास जशें तुजें नांव देवा तशें तुजी स्तुती पृथ्वेच्या शिमापर्यंत पावल्या पळया सीमापर्यंत पावल्या तुज्या उजव्या हातान बरोवन आसा नीत तुज्या उजव्या हातांत आसा बरोवन नीत मोगाच्या भावा भयणीनो निन्नय एडगै तले ದಿಂಬಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಲಗೈ ನನ್ನನ್ನು ತಾಕಿ ನಿನ್ನಯ ಎಡಗೈ ತಲೆ ದಿಂಬಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಲಗೈ ನನ್ನನ್ನು ತಾಕಿ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿನ್ನ ಮಡಿಲ ಆಧರಿಸಿತು ಈ ಬಾಳ ನಾವೆಗೆ 100 ಅಲೆಗಳು ಬಂದು ಬಂದು ತಾಕುತ್ತಿವೆ ಈ ನನ್ನ ಜೀವ ತಡಲಾರದೇನೆ ಅತ್ತು ಮೌನವಾಗಿದೆ ಈ ನನ್ನ ಜೀವ ತಡಲಾರದೇನೆ ಅತ್ತು ಮೌನವಾಗಿದೆ ಒಂಟಿತನದ ಬಾಧೆಯು ನನ್ನನ್ನು ಕಾಡಿತು ಕಣ್ಣೀರಿ ಕಣ್ತುಂಬಿತು ಯಾರಿಲ್ಲದಿರಲೆ ನನಗೆ ತಂದೆ ಪ್ರೀತಿ ದೊರಕಿತು ನಾನಿನ್ನು ಒಂಟಿಗನಲ್ಲ ಯಾರಿಲ್ಲದಿರಲೆ ನನಗೆ ತಂದೆ ಪ್ರೀತಿ ದೊರಕಿತು ನಾನಿನ್ನು ಒಂಟಿಗನಲ್ಲ
ನನ್ನೇಸು ಕೈ ಬಿಡೋದಿಲ್ಲ, ನನ್ನೇಸು ಕೈ ಬಿಡೋದಿಲ್ಲ. ಈ ತಂದೆ ಪ್ರೇಮವ ದಿನವಿಡೀ ಹಾಡುವ ಪ್ರೇಮ ಕವಿ ನಾನಾಗಲಿ. ಕೊನೆ ಉಸಿರಿರೋ ತನಕ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸೋ ಸೇವಕ ನಾನಾಗಲಿ. ಕೊನೆ ಉಸಿರಿರೋ ತನಕ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸೋ ಸೇವಕ ನಾನಾಗಲಿ. ತಾನಾನನನ ತನನನನನನ प्रेम कवी नानागली. कितें जावं अशें ताई, कितें तूं जावं तासो सेवक जावं जीणभर मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी त्या दाळा म्हणयेत तुवें त्या सरस्वरा उलो मारताय जाल्यार, त्या जेजूक उलो मारताय तर मोगाच्या भावा तुका कांयच उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना म्हणटा न्ही दावीद, सांगता न्ही. देखून पळया हें एक नांव आमी उडास दवरया जिणयेंत फिलिपी घरा बरोवन सांपाल सांगता न्ही स्वर 2 वळू 9 to 11 वास. हें एक नांव सोडवणेचें नांव, अति उन्नत नांव, मनशांक देवान तें दिवना, केवल जेजूक दिलां सोडवणेचें नांव. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली बागवजय म्हूण ह्या नांवाक बागवजय म्हणून ह्या नांवाक हरएक दिंबी सर्गी संसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हणून हरएक जिबेन परगटी जय देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. या जेजू क्रिस्त म्हणल्यार सोम्याक तुमी उलो मारा. श्री येसू नामा अतिशय नामा पापिगे इंपद नामा. श्री येसू नामा अतिशय नामा पापिगे इंपद नामा. ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. ಸರ್ವ ಜನರೆಲ್ಲ ಅಡ್ಡ ಬಿದ್ದು ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಿ ಹರ್ಷದಿಂದ ಹಾಡುವ ನಾಮ. श्री येसू नामा अतिशय नामा पापिगे इंपद नामा. हें एकच नांव, ह्या नांवाक उलो मारा. जेजूस म्हणलें तेंच सोम्याचें नांव जेजूस सोमी. हें नांव उलो मारा, सदांकाळ तुमच्या वांटार आसूं दी आनी तुमचें जिवीत नंदान जातलें. मात्र न्ही, त्या सर्गीच्या राजांत जेजू सोवें साश्टाचें जिवीत भोगचें भाग आमकां फावो जालें. हेंच भाग आमकां समेस्तां देव पावून मागया. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.